देवाची विधी सोरिया वेता कुशाकाय सोदोस म्हाका निदोल्या देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता देवाशी देवाशी हांव वेता तुजो उजवाड मोक्षेता तूं विस्वाशी कोण तुज्या वशी दोंगराची तोहेन म्हाका वाटाको देवाचे वेदी सोरिया वेता कुशाकाय सोदोस म्हाका निदोल्या देवाचेर विस्वास दवरून हांव वेता देवाशी देवाशी हांव वेता. भाव भयणीनो, देव बरो दीस तुमकां दिवं. देवाक दिनवासूया. देवान आमकां आनी एक दीस आयचो दिला. हो दीस बरे भशेन सारूंक जायतें बरें करूंक आमकां शाणेपणे मिसान मागुया. आयचें मिसाचें तें सांव जावन आसा जोकी फेर्नांदीस आत्म्यांगे मीस भेटयता. ताज्या पासून भेटयता आसतना मागूंक लायलां. आयज बड्डे मनयता मावरिना डिसोजा आनी बिवर्ली मोंतेरो. तशेंच पयलो बड्डे, फर्स्ट बड्डे एवडोरा फेर्नांडीस. आनीकूय कोण बड्डे मनयता, मे बी काजारो दीस मनयता, मागुया सगळ्यां पासत, एकामेका पासत मागुया. ह्या मिसान बरे भाशेन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. इश्टानो, आमी पास्कांच्या काळार आहा, जेरूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या काळार. आनी हो काळ आमकां दिसान दीस वाचपानी पयले क्रिस्तांवांक, ताज्या आपोसलांक कितें घडलें, जेजू जिवन जाचोच आमकां कळीत करतलें. तर जेजूचें जिवंतपण आमच्या धर्माचो बावटो. जेजू जिवंतूच सांगना, पुनर्जिवन जाला. ताजे भशेन पुनर्जिवन कोणूच सांगना. एकूच घडणी ती जेजूचें पुनर्जिवनपण. मरणाचेर, कश्टांचेर, सगल्या वायटाचेर जेजून जैत व्हरून पुनर्जिवन जाला. ह्या पासत आमी क्रिस्तांव जे ताजे बाबाड दवरता. केन्ना दुख्खी आसूंक फावना, सदांच खुशाल जिवंक जाय, कित्याक आमचो जेजू पुनर्जिवन जाला. तो एक खुशालकाय आमी जिवंक आदार दी म्हूण मागून ह्या आयच्या मिसान ताजें देणें आमकां मागुया. आनी देणें आमकां फावो जावंक कतकती ह्या मिसान मागुया. हें मीस देवाक मानूंक पातकी म्हूण उडकून सगळे आमच्या गुणांचे बोगसून देवा लागीं एकामेका लागीं मागुया. दूख धरून उडया. हांव पातकी पातकी सबदा देवा तुमकां बाबडानो तुजो अवतरून सांगता, मनान चिंतून तरान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून जायते पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसवात भजन सदां मुखार मरी सगळे देवतान भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोद बिदाद देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगल्यांक ससणीच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता जेरूच्या पुनर्जीवना पासत देवाक महिमा अर्घां दिवया. म्हणुया बराबर महिमा देवाक सर्गीन शांती इश्टांक संवसारीन. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोरपोरविदा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका तुज्या बाबा पासत आमी तुका वाखाणता. सुम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या आसा सुम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमच्या मागण्या कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बाबाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा हे पास परबेन आमच्या असक्तायेक तुवें आमकां घोटायेचें वखद दिलां आनी आत्मीक बांदपासांतली आमकां सोडोवन तुजी खुशाल बरी स्वतंत्र भुरगीं तुवें केलां. तर आमकां तुज्या सर्गीच्या देण्यांनी वदीक तूं भर. जो स्वता संवसारांत तुवें आमकां फावो केलाय तो संतोश सुपुर्णायेन भोगूंक आमकां तूं पावय हें आमी मागता. आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्तांव वरवीं तो खरो देव तुजे सगळीं पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनान. बसून देवाचें उतर आयकुया. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. 50व्या दिसाचे परबे समयार पेद्रून जुदेवांक म्हणलें, तुमी खुर्सार मारलो त्याच जेजूक देवान ईश्वर आनी अभिशेक केलो म्हूण इस्रायलाचें आख्खें घराणें थीरपणान जाणा जावचें. हीं उतरां आयकोन तांकां व्हड खोंत भोगली आनी पेद्रूक आनी त्या दोन दुतांक तांणी म्हणलें, भावानो आमी कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हणलें, जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकांचें भोगसणें जोडूंक जण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक जी देवान भासावणी केल्या ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलेल्या समेस्तां खातीर आमचो सर्वेस्पोर देव आपणाशी आपोवन हाडटलो तितल्यां खातीर. जायते हेर सांगूंक ताणें आपली गवायकी दिली आनी तांकां असो उलो केलो, हे नश्टे पिंडकेंतलें तुमकां सोडवून जोडून घेयात. तेन्ना ताणें ताचें उतर मांदून पवित्र स्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3000 लोक ताच्या जम्यान भितर सरलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परेन जातलो. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सगळीं म्हणया, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, सगळीं ताची कर्तृत्वां विस्वाशीपणाची, नीत आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराची जण सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो, तोच तांकां दुकोलांच्या खालार दाणां दितलो. जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देव तुजी प्रिती. जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोबें आसूं. जुवांवा परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. महिमा तुका सुम्या. मारिया समाधी लागीं रडत रावली. रडटना ओडो घालून समाधीन पडे जाल्यार धवी आंगावयली न्हेसलेले दोग देवदूत तिणें देखले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले. एकलो तकले वाटेन, दुसरो पांया वाटेन. आनी तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सुम्याक काडून व्हेलो, ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट ओडली. जेजू थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका अडकूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय कित्याक रडटाय तूं? कोणाक सोदताय तूं? तो मारी म्हूण समजून तिणें ताका म्हणलें, सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग, हांव काडून ताका व्हरतली. जेजून तिका म्हणलें, मरिय. तिणें ओडून ताका म्हणलें, रबोनी, म्हणजे गुरुजी. जेजून तिका सांगलें, म्हाका धरून रावूं नाकाय, हांव अजून बापा सोशी चडूंक ना, पूण म्हज्या भावाशी वच, तांकां अशें अशें सांग, म्हजे बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडोन वेतां. मारी मगदलेन गेली आनी आपणें सुम्याक पळयला, ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळीत केलें. क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. बसा. भाव भयणीनो, पयले क्रिस्तांवांक जायत्या जाणांक धरून व्हेल्या उपरांत जिवेशी मारूंक तांकां वताले. आनंद भारती जायतो लोक अजाप जातालो. हो क्रिस्तांव लोक जायतीं तोंडनाटी तोंडनाटे तोंडनाटी जुरीच्या मोगा पासत हें पिशेपण करूंक फुडें सोदतात. कित्याक जीव दिवंक म्हणजे तांकां पिशेपण. जेजूक सोडूंक कबूल नाशिल्लें तें, कितेंय भोगूंक कबूल आशिल्लें. जायते जाण तरसादीन मेले, उज्यान मेले, जिनसां बासतानी जिवीन मेले. म्हणटकच जायतो लोक क्रिस्तांव न्हय तो चिंतूंक पडलो, हांकां कितें मेवलां काय जेजू सोवें. आनी तेच म्हणटाले पुनर्जिवन जेजू सोवें कितें तरी तांकां मेवलां आसतलें. ते पासत पिशे कशे ते जोरीच्या मोगा पासत कितेंय करूंक कबूल तोंडाटी. बागीर आग्नेस, बागीर लुसिया, बागीर सिसिलिया, बागीर सेबास्त्यांव, हे भाशेन सगळे तोंडाटी कितेंय करूंक, कितेंय सोडूंक, कितेंय जीव पासून दिवंक जेजूच्या मोगा पासून आयती रेडी भियेनाशिल्ले. कितें मेवलें काय इश्टां आयज आमी आयकलां जेजू मेले उपरांत तांचे सोये प्रमाणे ती परमळ चेर सरभोंवती फोणाक घालूंक वेताली. जेन्ना पास्कांच्या राती आमी आयकलां थंय गेले पळय तेन्ना फोण उक्तो दिश्टी पडलो. मारी मागदालेन दुसरी वस्तरी सांगाता आशिल्ली पळय ती आनी ती भियेली. धांवून धांवून पेद्रू आनी दुसरे आपोस्तोल आसले तांकां सांगूंक गेली. ते धांवून आयले दोग जाण, पेद्रू आनी आमचो जुआंव. येयले फोणाशें गेले, फोणान भितर सरले, फोण रितो तो पडलो, बोडवे तांकां मेवले. ताणें सांगलें तो हांगा ना, जिवन जाला. समजलें ना जिवन जाला म्हणजे कितें पळय तें. मागीर मागदालेन थंयच रावली. ते उपरांत धांवून येयली लेट, फोणाशींच रडोंक रावली. हें आमी आयकलां पळय तें आतां. आनी फोणाशी रडटा आसतना तेणें दोन बोडव्या पडयले फोणाशी, पांयांशी एकलो तकलेशी एकलो. आनी ते म्हणटात तिका कित्याक रडटाय तूं, कितें जालां? म्हज्या जेजूक हांव सोदतां, खंय घातला म्हाका सांग आनी हांव ताका वत्तेली. एकली कशी वत्तेली आसली तोय प्रॉब्लेम. ती एके भाशेन जेजूच्या मोगान पिशी जालेली. बट she was talking, खबर ना तिका. म्हाका सांग हांव ताका वत्तेली. उपरांत ताका जेजू दिश्टी पडलो. अडकोंक ना जेजू म्हणून, तो एक माल्ली म्हूण समजली. जेजून तिका विचार केलो, बाय कोणाक सोदताय तूं? तुवें तरी ताका खंय लिपयला म्हाका सांग, हांव ताका वत्तां. जेजू जाप दिली, मरिया. हो ताडो जेजू जायते फावटी उलो मारी तांगेर येता पळय तेन्ना. जेजू तांगेर खूब फावटी येतालो आनी येता पळय तेन्ना केन्ना मारियेक मोगान उलो मारी मरिया म्हणून. ताणें अडकलो आनी अडकल्या उपरांत जेजू म्हूण तिका गोमलें. धांवान गेली पांयशी घट धरूंक, म्हाका घट धरनाकाय, हांव अजून बापाशी पावूंक ना. म्हणटकच जेजू दिश्टी पडल्या उपरांत ती वेता सांगून जेजू जिवन जाला. What is that mean? जिवन जाला म्हणजे कितें इश्टानो? हांव पास्कांच्या दिसा सांगतालो ते मेलेले जेजू जिवन केले तशें न्हू. जेजून आपल्या जिवितान मेलेल्यांक 3 जाणांक जिवंत केले. एकली जायरूस, 12 वर्सांची जायरूसाची धूव, एकलो नाईम गांवान रान बायलेचो पूत, आनी तिसरो ताजो इश्ट लाजरूस. 4 दीस जाले मेलेल्या फोंडान घातलेलो, तांकां तो जिवंत केला. हें पुनर्जिवंतपण न्हू. जिवंत केलां म्हणजे जेजून तांकां परतून तेंच जिवीत दिलां. उपरांत ते मेले आसतले जिवंत केल्या पयलीं. पूण जेजूचें पुनर्जिवंतपण तशें न्हय. जेजून जैत व्हेलें कोश्टांचेर, मरणाचेर, सगळ्या वायटाचेर जैत व्हेलें. जेजू आतां मरोंक शकना, सोंसूंक शकना, कसलें वायट ताका येवंक शकना. कित्याक ताणें जैत व्हेलां, पुनर्जिवन जालां. Is risen again. इश्टानो, हें पुनर्जिवनपण आमकां दवरलां. त्या पासत काळार जायतीं वर्सां जी घडली क्रिस्तांवपणाक, जायते लोक जेजूच्या मोगा पासत जीव दिवंक कबूल जाले. खूब फावट तेणी व्हेले. कित्याक? पुनर्जिवनपण. हे दिसांनी हें समजूंक आमी मागया. पुनर्जिवनपण आमकांय रावता. आमी तर बरें जिवीत जियेल्या आनी आमी तर हे भाशेन मेल्या, आमी पुनर्जिवन जातले एक दिसा. आनी पुनर्जिवन जातच आमकां दूख ना, त्रास ना, खोश ना, कांय ना. स्वर्गार आंज आहा ते भाशेन जातलें. हें व्हडलें देणें देवान आमकां दवरलां. हें देणें फावो जावंक खेरीतपणी ह्या मिसान मागुया आनी वावुरया. देव हें देणें बेश्टें दिवचो ना फुकट, आमी जोडूंक जाय. बरें जिवीत जिवन बरें करून जायतें सोसून हें सगळें जेजूच्या मोगा पासत केल्या उपरांत पुनर्जिवनपण आमकां एक देणें कशें फावो जातलें. इश्टांनो, हेंच मनान धरून ह्या केसोबानान खेरीतपणी आमी जेजू लागीं मागुया. पुनर्जिवनपण तुजें आमच्या काळजान घाल. ह्या जिवंतपणा पासत आमी कितेंय करूंक, सोडूंक, सोंसूंक आमकां आयती कर. हेंच देणें आयच्या दिसान मागुया. बसूनच भेटून गीत गावया. भेटून एक आमी गायन गावया खालवाराचो येवन सी 20 पान 30 आनी 6 C 20 page 36. खालवाराचो येवन ओरोद बाबा बेनीचे बरो आतां जाता तुजोच मोगाळ पूत तो भेटयता ताका एकवटा इग्रोज म्हाका मोगाळ बाबा दयाळ नदरे ही भेटोनी मानून तुगे मोगाळ बाबा दयाळ नदरे ही भेटोनी मानून तुगे. उबे रावया. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पोरविदा देव बाबाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेन आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्वर मानून घेवन सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कोमळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें ती देणी आमी वाडिना जावच्याक, सर्गीचें सूख आमी जोडूंक पावोवच्याक तूं आमकां राख आनी सांबाळ. हें आमी मागता तेच तुज्या पुता जेरूच्या नवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सगळें आसूं. तुमचें सगळें आसूं. आमचें काळ जावं पावया. आमी ती सर्वेस्परा थंय वाडटा. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सरकारान तुका आमी वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. अदीक करून उत्तम पास्कांच्या काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करूंची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमचें राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरना, पूण सत्संग आसा जिवो. देखून पास्कांच्या संतोषाच्या आदार खुलासा सगलो संवसार सर्गींचे सगळे दरबार निरंतरेन गायतात तुज्या मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. तूं सर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय सोय. तूं सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पिसार समोर खुशी. तेच बरें जेवण जातोच ताणें कालच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान ससणीक कराराचें हें रगत. पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमची बसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वारोवतलें हें म्हजें उगडसाक करात. बाबार्थाचो घट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर तुझे पुनः जिवणपण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी उतरेता. बापा तुझ्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता. नव जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता. जुरीच कोणा लागो शेवतल्या आमकां समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विश्वावलेले ते पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गंवडी बापा, सगल्या निकी वर्गां बरोबर ताका प्रिती मोगान वाडोय. पुनः जिवनपणाचो बरो धरून मेल्या ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी इश्ट गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोल पडूंक फावो कर. आमकां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मारिये देवाची माई संगातीन भाग्यान धर्म दुता आनी सरकारीत कमान उरल्यात सगळे भक्त बरोबर ससनेच्या सुखान आमकां वांटो दिली. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपोत बेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनेच्या ससना. बापाक सर्गीच्या मोगान उलो मारुया. ताणें आमकां जिवीत दिलां, क्रिस्तांवपण फावो केलां. जेन्ना वाचुया खुशाल मोगाळ बरें क्रिस्तांव कशें आमी सदां जिवंक जेरीच्या मोगा पासत कितेंय करूंक सोडूंक सोंसूंक आमकां आयतें कर म्हूण बराबर बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमचें, तुजी खोशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास ग्रास आमकां दी आनी आमचे वेल्यान बक्षी जावं तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां धाडणे करून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली तूं आमकां निवार. दया करून जिवितान आमकां स्वस्थाय दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोवशान आमी वत रेखता. तर आमकां चुदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटय सोराकांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता दवरता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. तुमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. चुकशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुमचो जी येताय राजवट चलयताय ससनेच्या ससना. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमची. देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू खरो देवाचो पूत आमच्या मोगा पासत दूख त्रास खोश सोंसून मेलो पूण पुनर्जिवन जालो. हें पुनर्जिवनपण आमकां तपासायता बरें जिवीत आमी जियेल्यार ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजून खुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक आयज आमकां आपयल्या. सगळे आमी सुभागी. आशेता काळीज मोजें जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतारा गायन गावया. डी 4 पान 40 आनी 9, डी 4 पेज 49. आशेता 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 काळीज मोजें स्वामी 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 घेण्या तुज्या राखून रावता दिसपडे मेळून मोगा मोगाक म्हज्या राखून रावता दिसपडे मेळून मोगाक मोगाक म्हज्या तुझ्या रोगात जेजू काळीज मोजें पुरसार तुझ्या म्हाका सोड इतलें जावें मागचें खारेला तुझ्या रोगात जेजू काळीज मोजें पुरसार तुझ्या म्हाका सोड इतलें जावें मागचें. आशेता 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 काळीज मोजें स्वामी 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 घेण्यांक तुज्या राखून रावता दिसपडे मेळून मोगाक मोगाक म्हज्या राखून रावता दिसपडे मेळून मोगाक मोगाक म्हज्या. प्रार्थुया. सोरपूत विदा देवा आमच्या बोमगाड बापा पयस स्नाना एक अमोडीक देणें तुवें आमकां फावो केलें. तुजीं भुरगीं आमकां करून तुजो मोग मोग आमकां चाकूंक तुवें दिलोय. तर आतां आमची काळजां स्वर्गार तुजें सूख भोगूंक तयार कर ह्या आमी मागता तेच तुजे पुता जेरुचे नावीन. आतां निमाणा आमी जबाब दिता आसतना जय जय सरस पराग एंडींग जावं दी. सरस पो तुमचें सगळें आसूं. सरबोध विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालूं. वचात देवाच्या मोगान तुमकां बरें जिवीत जिवंक धाडटा. जय जय सरस पराग. देवाचे व्हड उपकार. जय जय सर्वेस पराग. जैतिवंत जावंक येता शेवटाचें गायन गावया. के 11 पान 144, के 11 पेज 144. जैतिवंत जावंक येता मेलोऱ्यांतलो जिवन जाता तोरी जेजू मुक्तय जाता सगल्या मनशाक खुशाल करता.